त्या दबाजान बांदोडा पंचायत प्रायमरी हेल्थ सेंटर मडकय हेल्थ डिपार्टमेंट मडकय गोवा माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट आणि ह्या भागातले सगळे पंचायतीचे पंच सदस्य आणि सरपंच जिल्हा अशें हांणी आयोजीत केला आणि मोठ्या दबाजान तो चल्ला. आज अशी परिस्थिती आसा की लोकां मदीं आनंदमय वातावरण ना. कारण तोकतें हें येवन हांगा सगळो जो गांवडे वाठार आसा आनी बांदोडा वाठार आसा हो शेतकरी आशिल्ले लोक स्वता काम करता भाटांनी शेतांनी आनी वर्सभर ताचेर जिवन जगता. आनी अशे परिस्थितींत तोकतें हें वादळ आयलें आनी सबंद घरा सकट आंब्याचीं झाडां पणसाचीं झाडां माड बाकीचें सगळें अशें नुकसान करून गेलें. नुकसान भरपाई मागतली गव्हर्मेंट कितें दितलें म्हाका खबर ना, पूण जें स्टेटमेंट येता आज हाणें म्हटलां की 3 कोटीचें नुकसान जालां म्हणून. कोणी एग्रीकल्चर मिनिस्टर फोंडेची ऑफिसर म्हणटा फोंडे तालुक्यांत फक्त 8 लाखांचें नुकसान जालां. म्हाका दिसता हांणी आपले हातूंतल्यान विचार विनिमय करपाची आवश्यकता आसा. आज जे माड पडल्या त्यांचे इल्ड 20 वर्सांचें जर धरलें जाल्यार कितलें नुकसान जालां हें तांणी पळोवपाची आवश्यकता आसा. आज जे आंबे पडल्या एका आंब्याक जर 1000 आंबो लागता आनी दर 2 वर्सांनी हो एक आंबो 20 वर्सांत जाता जाल्यार ते आंब्याचें नुकसान कितलें जालां तें पळोवपाची आवश्यकता आसा. पणस पडल्या तें कितलें जालां, शेतां बुडल्या तें कितलें जालां. ओगी उठसूट आपले जिबे जें कितें येता तें सांगचें न्हय. फोंडा एग्रीकल्चर ऑफिसान 10 लाख रुपया एस्टिमेट केला. हांव म्हाका कळना घरा बसून हो एस्टिमेट केला काय कोण तरी सांगता म्हणून हो एस्टिमेट केला तो. तांणी भायर सरचें आंबे कितले पडले ते पळोवचे, त्या आंब्याचें 20 वर्सांचें इल्ड कितलें येतलें आशिल्लें आनी ताचे पयशे कितले जातले आशिल्ले तें पळोवचें. पणस कितले पडल्या, माड कितले पडल्या तें पळोवचें आनी येवन सायटीर येवन आमचे सरपंच पंच तांकां सहकार्य करपाक तयार आसा. सायटीर येवन जिल्हा पंचायत सदस्याक घेवचे, सरपंचाक घेवचे, पंचाक घेवचे आनी हो सारको एस्टिमेट 20 वर्सां जें झाड इल्ड दिता ताची नुकसान भरपाई कितले. सुप्रीम कोर्टान 100 वर्सांच्या झाडाची इल्ड 73 लाख केल्या. आमी 72 लाख म्हाका ना, पूण यथाय अवकाश फाल्यां सकाळीं जर हें झाड 20 वर्सां जर उरिल्लें जाल्यार ताका कितें मेळटलें आशिल्लें हाचो विचार विनिमय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान करपाची आवश्यकता आसा. कारण एग्रीकल्चरिस्ट आसा तो मन पसून काम करून हें झाड वाडयता. ताका 25 वर्सां लागता एक झाड वयर आयले नंतर ताका इल्ड मेळटा. आनी लोकांची फकाणां करची न्हय, शेतकऱ्याची फकाणां करची न्हय अशें हांव जावन जाता आसत जाल्यार स्टेटमेंट नाका आशिल्ले स्टेटमेंट तांणी दिवचे न्हय. जे स्टेटमेंट लोकांक त्रासदायक जाता आनी ऑफिसरांकूय त्रासदायक जाता अशें. आनी योग्य मार्गदर्शन तांणी घेवचें आनी एस्टिमेट करता आसतना सगळ्यांक घेवन करचें.